हॅलो मोगचनो कशें आसात परत्यान तुमकां स्वागत सुस्वागत आदले फावटी हांवें तुमकां देवान मनशाक कशें रचलो म्हणले विशयी ತಿಳಿಸಿलें आज तीस विशय हांव आतां मुखार शिकता। आतां आमी पवित्र बायबलांत पोरन्यासुल्याच्या उत्पत्तीच्या ग्रंथांत अध्याय 1 वचन 26 आनी 27 आमी अशें वाचता। आनी देवान म्हणलें आमच्या स्वरुपाचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक आमी करूया, दर्याच्या माशल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर, जानवरांचेर, सर जरानवाट मनजातीचेर आनी धरणीर सरतल्या सर जीवदाळींचेर मनीस अधिकार सोलो। देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रचलो, देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो, ददलो आनी स्त्री ताणें तांकां रचले। हांगा आमी अशें वाचता कितें म्हणल्यार देवान मनशाक आपल्या सारक्या जावन रचलो। देवान म्हणलें आमच्या सारक्याचो म्हणल्यार तर एक देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो मनशाक आसतना हजर आसले। मनीस देवा थंय तीर जावन आसा, मनीस मनजातीच्या विभिन्न जावन आसा, म्हणल्यार मनशाक नैतिकते जन्माय आनी आत्मो आसा। देवाक समजून काडचें मौन दिलां आनी बरें आनी वायट कसलें म्हूण समजून काडचें मौन आसा आनी देवाक आराधना करची सामर्थ्य आसा। सो मनीस मनजाती बरी न्ही, विभिन्न जावन आसा, कसलें अद्भुत विशय न्ही की फुडल्या विडियोंत देवान स्त्रियेक कशें रचलें म्हणल्या विशयी हांव तुमकां ತಿಳಿಸಿता। आनी हे म्हणजे दया करून चॅनल सबस्क्रायब करा, कित्याक म्हणल्यार नेक्स्ट टायम हांव कितेंय खंयचीय अपलोड करतना तुमकां मेसेज मेळटा। आनी हे चॅनल लायक करा, शेअर करा आनी तुम्ही सबस्क्रायब करा। देव बरें करूं, बाय।